आम्ही आता भटवाडी हरमला आहो पेडण्या तालुक्यान मांद्र्या मतदारसंघ. आता हांव हांगासर इल्लो एक हरमला येवपाक इल्लो परगांवच्या. पयलो जाल्यार हांगा रोडार म्हाज्या फुडें एक बायल मनीस पडली आनी एक हातान सकून लोळ्ळी ती, ताका आमी उखल्ली. हांव आतां एक मांद्र्या ब्लॉकाचो उपाध्यक्ष म्हणून काँग्रेसचो चिंतामणी पळोवची उलयता. आतां हे सरकारान कितें केलां? लास्ट टायम हे सरकारान हांगासर हांगाचो स्थानीक आमदारांक हे हांगासर ते लोबरामीक घालून कितें केलें, पूण हांगा पयलो जाल्यार सगळो ह्यो होणको भरला. ऑलमोस्ट 7-8 मिटर हांगा उदक भरलें आहा. जाल्यार आतां ह्यो ऐन वेळ सणाचो दीस आहा, चतुर्थीचो टायम आहा आनी लोक बरे कपडे घालून कोण तरी देव दर्शनाक वयता. पूण पयले आसतले लोक बारीक भुरगीं कशीं वयता आसतलीं. तर हे सरकारान हांगासर लक्ष दिवपाचो. सरकार म्हणटा की 25 मिटर रोड करतले. अरे सरकाराक हे पयलीं हे 5-6 मिटर आहा तो पयलीं रोड बरे करा, मागीर ती सपनां चिंता न्हू 25 मिटर काय 27 मिटर करतलो तो.